हांगा प्रॉब्लेम कितें जाला, हांगासर पयलीं एक एटीएम आसलें सारस्वत बँकेचें. तेंचो कितें कॉन्ट्रॅक्ट काबार जाला म्हणून आतां ते म्हाका दिसता एक 15 दीस जाले काडून व्हेलें तेंच्यांनी, टोटल डिसमेंटल करून काडून व्हेलां. आतां प्रॉब्लेम फेस कसो जाता की हांगासर खूब जाण तिकेट बुकिंगाक येता, कित्याक हांगा सेंट्रलायज बुकींग जाता. सगळे खंयचे ऑल ओवर इंडियाचे तिकेटी बूक जाता हांगासर. तेन्ना चडशे लोक हार्ड कॅश घेवन येना. थोड्यां कडेन एटीएम आसता, थोड्यां कडेन गुगल पे आसता आनी हे सगळे गुगल पे बीन रेल्वे एक्सेप्ट करिना तुजे. ते म्हणटा, ना, आमकां कॅशूच जाय. जेन्ना पळय तांकां कॅश जाय, भायर एटीएम आसा, भायर एटीएम ना. मागीर ते आमी हांगा गाडयो चलयता, तर ते आमचे कडेन येता की आमी तुमकां पयशे दिता, आमकां मातशे जीपे करता, आमकां मातशे कॅश दी म्हणून. आमी ड्रायव्हर काय इतले 10,000 15,000 बोल्सान घालून भोंवना. मागीर तांकां दुसरो सोर्स जाता की हांगासरल्यान ओल्ड गोवा 3 किलोमिटर, थंयसर एटीएमान वयचें पडटा, नाजाल्यार करमळे एटीएमान वयचें पडटा. खातीर आमचो रिक्वेस्ट आहा की हांगा at least state bank of इंडियान तरी हांगा एक जर एटीएम घालीत न्हू सामकें फिक्स परमनंट, जाल्यार हांगासर लोकांची खूब करून सुविधा जातली. तरी आसतना आमी कितें, कोणूच आडकल्लो आसता, कोणा थोडे जाण इमिजिएट ट्रेनीन वयचें पडटा थोड्यांक, तांकां आमी कितें, बाबा चल, 500 रुपया, 2000 रुपया काडून दिता आमी. हांगसर जे एटीएम आशिल्लें तें रिसेंटली काडलेलें आसा, म्हणल्यार 15 दीस पयलीं ते एटीएम काडलेलें आसा. आनी जे कोण कस्टमर हांगसर येतात तांकां कॅशा बाबतीन मातसो प्रॉब्लेम जाता, कित्याक चडशे जे कस्टमर येतात ते चडशे गुगल पे आसतले म्हणून येतात, पूण हांगा पावले की तांकां गुगल पे सर्वीस ना. रेल्वेन फक्त तुका ऑनलायन बुकींग जाल्यार एक तर कॅश तिकेट घेवची पडटा. सो तांकां हांगा येयले की जे कोण कॅश घेयनासले तांकां एक तर हांगा एटीएम नासल्या कारणान ओल्ड गोवा वयचें पडटा. ते ते टायम म्हणल्यार तेंचें कितें तिकेट बुकींग आसा तें वयता. सो खूब लोकांचें म्हणणें आसा की इवन टॅक्सी ड्रायवर सुद्दां की हांगसर बेगीचे बेगीन एक एटीएम घालचें, ते कारणान हो प्रॉब्लेम आसा बेगीचे बेगीन सॉल्व जातलो स्टुडंटा खातीर. शिरीष कुंकळकार.